राज्यातील ग्रामपंचायत क्षेत्रातील जनतेच्या आर्थिक स्वयंपूर्णतेकरिता पंतप्रधान नरेंद्र मोदी यांच्या प्रेरणेतून आत्मनिर्भर भारत स्वयंपूर्ण गोवा या कृती योजनेचा शुभारंभ गांधी जयंतीच्या पूर्वसंध्येला मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत यांच्या हस्ते होणार आहे। ग्रामीण जनतेच्या काय अपेक्षा आहेत याचा इन गोवानं घेतलेला हा आढावा। आत्मनिर्भर भारत ही आमचे माननीय प्रधानमंत्री श्री मोदीजींनी मांडलेली संकल्पना। आता आत्मनिर्भर भारत म्हणजे किती की आत्मनिर्भर सेल्फ रिलायंट म्हणजे आम्ही आमचो देश आमचे स्वतःचेर निर्भर राहून म्हणजे इम्पोर्ट्साचेर किंवा दुसऱ्यांनी तयार केल्ल्याचेर काही आणि अवलंबून रावन असताना आमचो देश स्वावलंबी करपाचो म्हणजे प्रोडक्शन किंवा जे मॅन्युफॅक्चरिंग किंवा जे उत्पादन जाता ते आमच्या देशांतर्गत जावपाचें, भायरसून काय हाडपाची गरज कमी पडपाची आणि आम्ही आर्थिक दृष्ट्या सशक्त जावपाचे। आता हे कसे साध्य करूंक शकता आम्ही की आता आमच्याकडे इंडस्ट्रीज आणि फॅक्टरीज ज्यो आसा ते हळूहळू त्यांचे उत्पादन कमी जावंक लागलां आणि आमी आयातीचेर चड भर दिवंक लागले। आता हांव एक सांताक्रूज सारख्या गांवांत रावणारो म्हणजे अर्दें आयुश्य ह्या गांवानच गेलें। आता गांवचो लोक हे आत्मनिर्भर भारतान हातभार कशे लावंक शकता। एक तर शेती व्यवसाय हळूहळू आमचो कमी जायत पडला कित्याक आमी फक्त सर्व्हिस इंडस्ट्री म्हणजे टुरिझम टॅक्सी असले व्यवसायाकडे चड लक्ष दिवंक लागले। सरकारान आत्तां ह्यो ज्यो इंडस्ट्रियल इस्टेट आसा ताचो पूर्ण आढावो घेतलो, कितले बंद पडल्या किंवा सारके व्यवस्थित चलना। आढावो घेवन तांकां परत रिअलॉटमेंट करपाचें किंवा बाकी कोण जर ते उद्योगान भितर पडपाक संदी सोदतात जाल्यार तांकां प्रोत्साहन दिवपाचें, तांकां फायनान्स आर्थीक पाठबळ दिवपाचें, टेक्नॉलॉजीक मदत केली। हें केलें जाल्यार आत्मनिर्भर भारत ह्या संकल्पनेच्या दृश्टीन आमी खूब वेगान वाटचाल करूंक शकता। गोंय हें शैक्षणीक दृश्ट्या प्रगत राज्य आसा। वीज इलेक्ट्रिसिटी हांगा भरपूर आसा, हांगा अजून कसली शॉर्टेज ना। उदक आसा, बाकी सगळे रिसोर्सीस आसा, बरे रस्ते आसा। सो फक्त आमकां युवकांक आमच्या गांवांतल्या लोकांक आनी राज्यांतल्या लोकांक जर फक्त सरकारान प्रोत्साहन आनी कम्युनिकेशन ह्यो दोनूच गोश्टी जर दिल्यो जाल्यार गोंय आनी आमचो भारत देश खूब फुडें वचूंक शकता। नमस्कार, हांव रजत बाकरे माशेलांच्यान टफ फॉर टेस्टी ह्या म्हज्या कॅफेचो हांव ओनर। म्हाका अशें सांगलें की जो आत्मनिर्भर भारत स्वयंपूर्ण गोवा अशी फाल्यां आमचे माननीय मुख्यमंत्री एक स्कीम सुरू करपाची आसा, ताचेर एक विचार व्यक्त करचो। खरोच एक म्हाका दिसता काळाची सद्या गरज अशी आयिल्ली आसा। लॉकडावन जालो, ताच्या मागीर कोरोनाचें संकट चालू आसा आनी सगळी कडेन एक अशें वातावरण जाल्लें आसा की पॉझिटिव्ह कितें तरी पुश दिवपाची खूब गरज आसली। आनी ह्या योजने अंतर्गत हांवें जे सद्या वाचलां, जे पेपरान अजून म्हायती जी आयला ताची बेसीक, तातूंत अशें दाखयलां की सरकार फंड्स दिवपाचे आसा यूथ, सेल्फ हेल्प ग्रुप्स, पर्यावरण आनी जॉब डेव्हलपमेंट अशा अनेक विशयां खातीर। आनी पळोवया हेजें एक्झिक्युशन कशें जाता तें एक वेलकमिंग स्टेप आसा। म्हाका दिसता तरुणांनी हेचो जास्तीत जास्त उपयोग घेवपाचो। गोंयच्यो ज्यो सगळ्यो पंचायती आसा तितून हेच्या बद्दल आनी म्हायती उपलब्ध जातली आनी अशी आशा करुया की सगळ्यो पंचायती आनी गव्हर्नमेंट सिस्टम मेळोन एक परत आमची जी इकॉनॉमी स्लो जाल्ली आसा ताका एक धक्को दिवपाक आनी एक परत ती गाडी सारक्या रस्त्यार हाडपाक ह्या योजनेचो जाता तितको चड उपयोग जातलो। हांव तेजस वडील गोवा कॉलेज ऑफ आर्ट आल्तिनो पणजी हांगा थर्ड इयराचें म्हजें शिक्षण सद्या घेता। आनी तुमकां एक गोश्ट सांगपा खातीर हांव हांगा येयल्लो आसा। आमचे गोंयचे CM माननीय डॉक्टर प्रमोदजी सावंत हे एक स्कीम लॉन्च करता जिचें नांव आसा आत्मनिर्भर स्कीम। ही स्कीम आसतली स्टुडंटां खातीर, जे कोण स्टुडंट आसा जांकां इन्कमाक लागून खूब शिक्षणाक प्रॉब्लेम येता त्या स्टुडंटां खातीर ही स्कीम खूब युजफूल अशी आसतली। आनी ती स्कीम प्रत्येक स्टुडंटान घेवची अशें म्हाका दिसता, म्हणून आयज हांव तुमकां हें सांगता। नमस्कार गोंयकारांनो, हांव सर्वेश नावेलकर फ्रॉम नगरगांव, वाळपय सत्तरी, गोवा। एज एक यूथ फार्मर आयज तुमकां सगळ्यांक खबर आसतलें की आयज
आयज देशाचेर ह्या जगाचेर जे कोविड-19 खातीर जे कितें सिच्युएशन जाल्लें आसा, जी देशाची जगाची आर्थीक परिस्थिती जी आसा पळय ती डे बाय डे इकॉनॉमी जी आसा ती सगळी ढासळत चल्लेली आसा. आनी ह्या परिस्थितीन एक आमकां सगळ्यांक एक मॅसेज दिल्लो आसा की आत्मनिर्भर कशें जावपाचें. आनी आत्मनिर्भर हेजेरूच एक आमचे देशाचे पंतप्रधान नरेंद्र भाई मोदीन हाणें एक आत्मनिर्भर भारत म्हणून एक ॲप लॉन्च केल्लो आसा. आनी हें आत्मनिर्भर भारत हें अभियान जें आसा हें एक पंतप्रधान नरेंद्र भाईच्या मोदीच्या तकलेंतल्यान एक सुचलेली एक कल्पना आसा की भारताक एक सशक्त समृद्ध कसो करचो. आनी ह्या कोविडच्या काळात एक जगभरात एक मेसेज गेल्ली आसा की तुमकां सगळ्यांक खबर आसतलें की शेती शिवाय पर्याय ना. आनी हेतूंतल्यानूच आमी कशे फुडें वयतले आनी आत्मनिर्भर कशें जातले. आत्मनिर्भर ह्या शब्दानच तेणे त्या हेची व्याख्या केल्ली आसा की आत्मनिर्भर म्हणजे कितें. सेल्फ म्हणजे आमी आमच्या पांयाचेर कशे उबे रावतले जेणे करून आमची जी इकॉनॉमी आसा ती आमी कशी वाडयतली. आमच्या गोंयान ऑनरेबल सीएमान स्वयंपूर्ण गोंय म्हणून ही स्कीम लॉन्च जावपाची आसा. आत्मनिर्भर भारत मीन्स सेल्फ रेलियंट इंडिया, तशेंच सेल्फ रेलियंट गोवा अशें आसतलें. तितून कितें आसतलें, हे स्मॉल जे इंडस्ट्रीज आहा जेणे करून जे स्मॉल इंडस्ट्रीक लोन मेळटले तांकां 20% टॉप अप आसतले. तर एडिशनल सेक्युरिटी बीन तांकां दिवच्यो पडटा त्यो आसच्यो ना. रिपेमेंट करपाक आसा तेकाय मॉरिटोरियम बीन मेळटले, जेणे करून हे स्वयंपूर्ण गोंय ह्या स्किमीन जे एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटान कोणाक आमचे फार्मर्स आसा तांकां पासून लोन जावं कोल्ड स्टोरेज जावं तांकां शेड जावं आनी हेर गजाली अंडर नाबार्ड ह्या स्किमी अंडर पासून तांकां सेल्फ रिलायंट म्हणजे तांकां आपलो स्वताचो बिझनेस करून मार्केटान घालपाक, जेणे करून आमी आतां आमी दुसऱ्या स्टेटीचेर रिलाय आसा. जावं आमी खंयसून भाजी हाडटात, दूद हाडटात आनी कितें जावं कितें नाल्ल जावं कितें आमी भायले हितूनसून स्टेटीन आसा ते आमच्या फार्मर्सांक आमच्या गोंयान सेल करपाक अंडर डिफरंट स्कीम गव्हर्मेंट काडून हे स्वयंपूर्ण गोंय ही स्कीम लॉन्च करतली. आनी जायत्यो गजाली आसा. हांव ऑनरेबल आमच्या सीएम प्रमोदजी सावंताक चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा. तेणें ही स्कीम स्वयंपूर्ण गोवा ही काडली. तांकां खरेंच काळजांतसून देव बरें करूं म्हणटा. आनी हे लोकल लेवलीचेर जे स्मॉल स्केल इंडस्ट्रीज जावं बारीक जे कोण आसात वेंडर्स जावं सगळे तांकां ह्या स्किमीचो भरपूर फायदो जातलो. हांव ऑल द बेस्ट म्हणटा गोवा गव्हर्मेंटाक. थँक्यू व्हेरी मच. म्हजें नांव मनीषा महेश नायक. हांव बस्तोडा पंच मेंबर म्हणून आसा. आयज फाल्यां आमच्या माननीय मोदीजी हेणी ही एक योजना हाडलेली आसा आनी खूब खोस भोगता आमकां आमच्या गोंय सरकारान. तशेंच माननीय प्रमोद सावंत हे सरान सुद्दां ही आमच्या गोंयान फाल्यांच्यान स्टार्ट जाता. हांव तेंचे खूब मना पासून आभार मानता. नमस्कार, हांव तुषार रसुलकर. आत्मनिर्भर भारत आनी स्वयंपूर्ण गोंय ही स्कीम फाल्यां गोंयान लॉन्च जाता. गोंयान ह्या स्किमी बद्दल खुबशी गरज आसात आनी गोंयच्या युथांनी ह्याचो पूर्ण असो फायदो घेवचो. स्वयंपूर्ण म्हणजे कितें जाल्यार कोणाचेर न डिपेंड रावता स्वता आपल्यो ज्यो गरजो आसात आपल्या देशाच्यो आपल्या राज्याच्यो त्यो पूर्ण करप, हे एका म्हणटा आत्मनिर्भर आनी स्वयंपूर्ण. आयज आमचें गोंय राज्य म्हणा जावं भारत देश म्हणा खुबश्या टॅक्नॉलॉजीन काही प्रमाणान तसो फुडें सरूंक ना. पूण बेगीनूच तो दीस येवपाचो आसा जितून आमचें गोंय आमचो भारत देश हो ह्या सगळ्या टॅक्नॉलॉजीन एक बऱ्या नंबराचेर आसतलो. आयज गोंया भितर ह्या पॅन्डेमीक सिच्युएशना भितर खुबशे लोकांचे जॉबा बाबतीन जावं बिझनसा बाबतीन इफेक्ट जाल्लो आसा. जाल्यार हांव मागता गोंय सरकारा कडेन की तेंच्यांनी काही अशे कोर्सीस स्टार्ट करपाचे जितून आमचे गोंयचे यूथ स्वताहून जावन आपले बिझनस स्टार्ट करूं शकतात. प्लंबिंगेचो कोर्स गोंयान आसाच, पूण त्याच बरोबर कार्पेंट्री ह्या क्षेत्रांतलोय जर
कितें अशें कार्यशाळा म्हणा जावं कोर्सीस जर स्टार्ट केल्यो जाल्यार गोंयच्या भुरग्यांनी ताचो लाभ घेवचो. आनी आजकाल कार्पेंट्री क्षेत्रांत गोंय भितर जावं गोंया भायर सुद्दां खुबश्यो अश्यो गरज आसात जितून भुरगे आपल्या टॅक्नोलॉजीज चो यूज करून ह्या क्षेत्रांत बरें नांव कमोवंक शकता. त्याच बरोबर एग्रीकल्चराच्या बाबतींतूय आमच्या गोंय फुडें आसात. तितूनय आनीक लोकांनी भर घेवन तश्योच गव्हर्मेंटान तांकां काही सवलती आनीक दिवन त्यो चडांत चड लोकां पर्यंत पावच्यो आनी चडांत चड लोकांनी ताचो फायदो घेवचो अशें हांव मागतां. आनीकूय त्याच बरोबर आमच्यो नॅचरल रिसोर्सीस आमच्या गोंयांत उदकाचो कमतरता नाच, पूण त्याच बरोबर इलेक्ट्रिसिटी जी आसात ती स्वता डेवलप करपा खातीर सोलार एनर्जीची जी टॅक्नोलॉजी आसा ती गोंयांत चडांत चड तेचें प्रशिक्षण म्हणा अवेरनस हें जावपाक जाय. आनी त्या बाबतींत काही संदी जर आसत त्यो सुद्दां गोंयच्या भुरग्यां खातीर मेळच्यो अशें म्हाका दिसता. नमस्कार, हांव डेप्युटी सरपंच सांगोळडा ॲडवोकेट जेलिशा तुळसकर. आयचो जो मुद्दो आसा तो आसा आत्मनिर्भर भारत आनी स्वयंपूर्ण गोंय हाचेर. जेन्ना कोविडाचो काळ आयलो तेन्ना आमचे भारताचे जे पंतप्रधान आसात नरेंद्र मोदीजी तेंच्यांनी चडांत चड स्ट्रेस दिलो तो म्हळ्यार आत्मनिर्भर भारत हाचेर. आनी आयज गोंय सरकार चडांत चड स्ट्रेस दिता तो म्हळ्यार स्वयंपूर्ण गोंय हाचेर. आतां स्वयंपूर्ण गोंय म्हळ्यार कितें जाल्यार गोंयकारांनी आपल्या पांयाचेर रावपाची गरज आसा. आतां जेन्ना कोविडाचो काळ आयलो आमी पळयलें की गोंय राज्य हे चडांत चड भायल्या गुड्सांचेर डिपेंडंट आसले की भायल्या राज्यांच्यान गुड्स हांगा येवन सप्लाय जाताले. पूण जेन्ना हो कोरोनाचो काळ आयलो तेन्ना कितें जालें की सगळे रूट्स बंद जाले आनी बंद जाल्ल्या कारणान भायले गुड्स हांगा येवपाची शक्यता कमी जाली आनी थोड्या काळा खातीर बंदूय जाली. आनी तेन्ना अशें जालें की गोंयकारांनी खूब त्रास भोगले. गोंयान आमी पळयलें की थोडे गोंयानूच अशें न्ही सगळीच कडेन अशें जालें की थोडे लोक जे जॉबाक वयताले तांचे जॉब गेले. जाल्यार हे टायमार करपाचें कितें, आपल्या पोटाक लागून करप तरी कितें असो गोंयकारांच्या फुड्यान प्रश्न आयलो. आतां पळोवपाक गेल्यार आत्मनिर्भर जावपा खातीर खूब अशे लोकां कडेन कला सुद्दां आसा. आतां ज्यो आमच्यो बायल्यो आसा चलयो आसा तांच्याय कडेन खूब कला आसा. पूण कितें जाल्लें आसा लोक आपल्यो कलां कडेन दुर्लक्ष करून लोक जॉबाक वयता. पूण तांच्या कडेन आत्मनिर्भर जावपा खातीर खूब संदी आसा. थोडे लोक थोडी बायलां लाडू बरे करता, कोण लोणचें बरें करता आनी थोड्यो चलयो आसा ज्यो कपडे सुद्दां बरे शिंवता. तांच्यांनी सुद्दां आपूण आपले बारीक बारीक वेवसाय करपाची गरज आसा. आनी हे वेवसाय करपाकूय सरकार सबसिडीज दिता. तांचे ज्यो सबसिडी मेळटा त्यो हे लोकां मेरेन पावपाची अत्यंत गरज आसा. कारण सद्या काळाची ही गरज आसा. आनी जे लोक हे लाडू बरे करता इवन आतां थोडे हे दिसांनी आमकां पळोवपाक मेळ्ळा की ऑनलायन पळोवपाक गेल्यार खूब आतां वयता थंय आमी जेन्ना फेसबूक ओपन करता इवन आमकां वॉट्सॅपार सुद्दां जण एका ग्रुपांनी येता की कोण बाबा आमच्या गांवान केक बरे करता. जर ह्या लोकां कडेन ज्यो कला आसा हेजेर जर सरकारांनी मातसो भर घातलो जाल्यार खरेंच आयज आमचें गोंय हें आत्मनिर्भर जातलेंच आनी स्वयंपूर्ण गोंय अशें घोशीत जावपाक शकता.